an anxiety in the minds of people of Goa regarding the forthcoming municipal elections. There is widespread anxiety across Goa over the forthcoming municipal elections, with fears that ward reservations may again be announced at the last minute, causing uncertainty especially for women, SCs, STs and OBCs, and undermining free and fair elections contrary to Supreme Court rulings. I urge the State Election Commission to immediately finalize publicly notified ward reservations for all municipalities and the City Corporation of Panjim. Speaker sir, हे स्टेट इलेक्शन कमिशनर आतां आसा. पयलीं डीएमएच्या अंडर येताले. आमी कोर्टान गेले, आमी जिखले आनी ते आतां स्टेट इलेक्शन कमिशनरा कडेन येता. आज सकाळी हांवें स्टेट इलेक्शन कमिशनराक बाब मिनीन डिसोजाक फोन केलो हें विचारपाक. तूं डायरेक्ट ना ना, फोन केलो विचारपाक. ना ना, I have a right because I am aggrieved. I have raised this as Zero Hour. ताका, he is unaware of your cabinet decision on 30/12/2025. तुम्ही जे डिसिजन घेतला टू फ्रीज डिलिमिटेशन, पेपरार आयला 31 तारखेक की 30 तारखेक तुवें डिसिजन घेतला म्हणून की डिलिमिटेशन आनी आनी जावचें ना. डिल कॅबिनेटान घेतला म्हणून आयला पेपरार. दोमी नवेच तुम्ही हेच करतात. सगळ्या पेपरांनी आयला की डिलिमिटेशन फ्रीज जाला म्हणून. हा, मग तुम्ही कितें कॅबिनेट केला तर तुमचे पुर्रा फेस्त मरे कॅबिनेट आहे. बरें स्पीकर. स्पीकर सर, तो मागीर ते पुर्रा फेस्ता बिस्ता कितेंय काडटा. पुर्रा फेस्त सुद्दां रे. अरे पेपर तूं पेपरार येयल्लें कित्याक वता? तुका विचार मरे तूं. तशें न्ही, पेपर अरे, आमी आमी कॅबिनेटा पोस्ट कॅबिनेट प्रेस कॉन्फरन्स जाता. म्हाका दिसता अरे, कॅबिनेट कॅबिनेटा तूं कितें उलयता रे? Top secret. Check top करा. सिक्रेट इन्फॉर्मेशन आनी दिनाय. कॅबिनेटा कितें जालें? पोस्ट कॅबिनेट ना ना, आता कितें लिपून दवरता? Top secret. No no, one minute, Speaker sir. हांव हायकोर्टान वतलो हांव फाल्यां नाल्यार. स्पीकर सर, हय. तो इलेक्शन स्टेट इलेक्शन कमिशनाचो परव्यू, रायट? हय. स्टेट इलेक्शन ना ना ना, स्टेट इलेक्शन कमिशन, पूण इलेक्शन डिपार्टमेंट तूं मंत्री हा. म्हणून हांवें काडला हें झिरो आवरार. तेजे रायट्सूच स्टेट इलेक्शन कमिशनाक दिल्ले. ना, एक मिनिट, एक मिनिट. स्पीकर सर, ही खरी खबर की डिलिमिटेशन फ्रीज जाला म्हणून काय फोट? हांवें तरी कन्फर्म करपाक लायला. हांव थोड्या वेळान सांगता तुका. कितें? ना. हे एज कितें? फार एज my कितें? Information, as far as There my is a information, circular. करूंक ना. Because sir, I am placing on the table of the house. Planning and Post statistics. Cabinet, DMA drops ward delimitation ahead of municipal election. अबे अरे, पेपर हो गया था बेश्टे. आता हो पेपर तुमचो पेपर घट तुमकां म्हणून घट असतात थोडे पेपर. त्या पेपरात आयला. तुमकां सोयऱ्याचोच तो. घे रे, दी व्हरून दी. हा, डीएमए म्हणून हा तुझे डिपार्टमेंट, डीएमए is frozen म्हणून आयला. अरे बाबा, पेपरार येता ते तुम्ही काडतात फोटींग मरे. अशें म्हाका कळना हें कितें तें. डीएमए उतरूंक लायला. गव्हर्मेंट इतली फोटींग उलयता स्पीकर, Speaker, म्हाका sir. कळना हें. स्पीकर सर, गोंय खंय पावला ते. मेन्शन केलें, आमी सांगलें, it is a State Election Commission. अरे, स्टेट इलेक्शन कमिशन बरो आहा. I want to know as a municipal, I am associate member of the council, by the way. I want to know whether delimitation has been frozen, then whether elections are going to be held, and if they are going to be held, delimitation and reservation will be Speaker told in sir, time. election- काय तू जिल्हा भशेन करतलो? Speaker Speaker sir, sir. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, सीएम सर. जिल्हा इलेक्शनाक तुवें नोटिफिकेशन काडलें. आमी बी जिल्हा इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट केलें. एक हातूंत आमी जिखल्या, जे जिखल्या हय, गोवा बरोबर. ना, एक एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, ऐक. थंय तुवें नोटिफिकेशन काडल्या नंतर वुमन रिझर्वेशन केलें, चेंज केलें आफ्टर the High Court. Notification. ऐक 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 ऐक, Speaker sir, why I am telling you is history should not repeat itself. This is not a good administrative move that you first declare, you notify and then you change. हे अशें जावंक जायना. हे म्युन्सिपालिटी वेळार असोच तूं घोळ करतलो काय कितें? काय तुमी लिपून जिखूंक सोदतात? डायरेक्ट आतां डिक्लेअर केला, भंय दिसता तुमकां पडटले बी काय म्हणून. स्पीकर सर, डायरेक्ट विचारना. स्पीकर सर, जिल्हा पंचायतीच्या वेळारूय कोण तरी हायकोर्टात गेलो. हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन्स दिली की तुमचें वुमन रिजर्वेशन कमी जाला आनी एक वुमन रिजर्वेशन करूंक जाय म्हणून केल्ले चेंज त्याच्या वेळार. आतां हे स्टेट इलेक्शन कमिशनाच्या परव्युवान येता. स्टेट इलेक्शन कमिशन हे जे आसा पळय न्हू, रिजर्वेशन्स ठरयता, मंत्री ठरयना. Delimitation. Department, एक Delimitation. Minute, एक minute, speaker. Delimitation. I am the petitioner. Our party is the Delimitation. Petitioner in Supreme Court. थंय पयलीं तुमचो government servant State Election Commissioner आसतालो. ताजे खातीर सुप्रीम ना. कोर्टान बाब रोहिंगटन नरिमनान हें दिलें कितें, जजमेंट दिलो. आतां retired आसा. ताका पळयतालो तो. ना, तो रिटायर्ड तो बरो आहा. आतां तुजो सोयरो जालो. ताणें जजमेंट असो दिलो. की तुमकां ठो केले सोमते, अशें केलें की बाबा गव्हर्मेंट सर्वंट जावंक शकना गोंयच्यान starting all over the country. एक मिनिट स्पीकर सर, अशें कोर्टान परतें वचपाक आमकां लावं नाकात. तुमच्यान फ्री अँड फेर इलेक्शन करपाचें तुमचें आसा इच्छा काय ना? आसा जाल्यार तुमी डिक्लेअर करतले ना तें सांग फ्री म्हाका. अँड फेर इलेक्शन जातलें आनी टायमार इलेक्शन जातलें, स्टेट इलेक्शन. केन्ना तें टायम? केन्ना, टायम केन्ना? म्हळ्यार कितें? टायम म्हणजे म्हाका सांग केन्ना तेंचो मार्चान टेन्युअर सोंपता न्ही. हांव नको, तुका तुका खबर आसतलें. स्पीकर सर, मार्चान टेन्युअर सोंपता, इलेक्शन कमिशनान प्रपोज करता त्या डेटीक जातलें. शेवटी एग्जामी कन्सिडर करच्यो पडटा, ओके, आनी एट प्रेझेंट आसलेली फेस्टिवल कन्सिडर करची पडटा, ती करून. सारकें आहा, पूण रिझर्वेशन आनी डिलिमिटेशनाक फेस्टिवल लागना. ना, ते प्रोसेस चालू तें आसता. तूं आतां करतलो काय म्हणटा हांव? स्पीकर सर, हा. हे जे प्रपोज डिलिमिटेशन आनी reservation, delimitation propose by DMA धाडटा, ओके, आनी स्टेट इलेक्शन कमिशन फायनल करता, reservation state election commission final करता. तेच तें हांव प्रोसेस जाणा. हांव तुजे कडेन विचारता, तूं हें इन टायम करतलो काय लास्ट मिनीट करतलो? स्पीकर सर, इन टायम जातले. इन टायम म्हळ्यार कितें? इन टायम म्हणजे तेच्या पयलीं प्रपोज जातले हेच्या केन्ना इलेक्शना. जातलें? केन्ना? आतां मार्चान इलेक्शन आहा. तूं जानेवारीन म्हाका कळटलें काय हांव एसटी जातलो आनी रिजर्व जावन भायर पडटलो तें हांव विचारता तुका. एसटी कित्याक जातलो? अरे, zero answer give, don't speak lies, you have to speak the truth. ना, हे हे स्पीकर सर, आमी गव्हर्नर एड्रेसान सांगचें पडटलें, नाजाल्यार हायकोर्टाचें दार धोडावचें पडटलें.